into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord. लोकाचे शुभवर्तमान. जेजू मागणे करून एका दोंगरार गेलो आणि देवाक मागणे करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवा टोच ताणें शिसांक आपयले, तांतले 12 जाणांक विचून काडले आणि तांकां देव धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ते हे सिमांव, ताका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दवरलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोमियो, मातेव, थॉमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन म्हणलेलो सिमांव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी गातकी ओतल्लो तो जुदास इस्कारियोत. ताचे बरोबर सोकला येवन जेजून एका मोलार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड जोमो एकठांय जालो आनी जुद्या जेरुजाले दर्या देगेच्या तिरा आणि सिदोना थावन ताचे उतर आयकूंक व आपले पिडे रक्तांतलो बरो जावंक आयलोलो पुस्कोल लोक जमलो. आणि मेले आत्मे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जावंक लागली. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी करतालो देखून सगळो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. देवाचे उतर हें.